कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। आमदार जीत आरोलकर मोगो पक्षाक सोडून भाजपात गेल्यार आमी लेगीत भाजपात वतले अशें विधान जिताचे समर्थक आणि मोगोचे कार्यकर्ते म्हणप्यांनी केला। मांद्रे भाजपाचो उमेदवार वेचून हाडटले ह्या मुख्यमंत्र्याच्या विधाना उपरांत सध्या मांद्र्यात गटातटाचे राजकारण शिजपाक लागला। आमदार जीत आरोलकर मोगो पक्षाक सोडून भाजपात गेल्यार आमी लेगीत भाजपात वतले अशें विधान जिताचे समर्थक आणि मोगोचे कार्यकर्ते म्हणप्यांनी केला। मांद्र्यान भाजपाचो आमदार वेचून हाडटले ह्या मुख्यमंत्र्याच्या विधाना उपरांत सध्या मांद्र्यात मोगो पक्षात गटातटाचे राजकारण शिजपाक लागला। मुख्यमंत्र्यान केल्ल्या विधानाचो मोगोच्या केंद्रीय समितीचे वांगडी राघोबा गावडे आणि सुदीप कोरगांवकरान निषेध करीत जीत ना जाल्यार मोगोचो दुसरो उमेदवार तयार करतले म्हणून सांगिल्ले। हाच्या विरोधात आता जीत आरोलकराच्या समर्थकांनी जिताक पूर्ण तेंको जाहीर केला। मोगो कडल्यान कसलीच कामां जायना म्हणून आमच्या आमदाराक मुख्यमंत्र्याचो आधार घेवचो पडटा अशें जिताच्या समर्थकांचे म्हणणे। आमी मोगोच्या केंद्रीय समितीचेर नाराज आशिल्ल्यान पत्रकार परिशद लेगीत मोगो पक्षाच्या बॅनरा खाला घेवंक नाशिल्ल्याचे आमदार जीत आरोलकराच्या समर्थकांचे म्हणणे। सेंट्रल कमिटी जे आपले कार्य करून जाय ते त्यांचे तुम्ही त्यांना विचारा। तुम्ही ॲज अ सेंट्रल कमिटी मेंबर तुम्ही तुमचे कार्य करता का? प्रवीण एक प्रश्न असा फाल्यां समज आमदार जीत आरोलकर समज बीजेपीन गेलो जाल्यार तुम्ही बीजेपी म्हणजे तुम्ही खंयच्या पक्षाक ना आमका पय आम्ही मनशाक कोण भितून सरले तुम्ही पक्षाक ज्या जाग्यार वयतले त्या जाग्यार ही कमिटी आमची सगळी जीत आरोलकरा बरोबर आसा। एमजी बरोबर नसते। आम्ही पय अजून सांगता जीत आरोलकर ज्या जाग्यार वयतलो त्या जाग्यार आमची फुल कमिटी आमच्या बरोबर असतले। तो प्रश्न कित्याक येलो आता काल त्यांनी प्रेस घेतली कोणी सेंट्रल कमिटीन प्रेस घेतली त्याच्या वयल्यान आमकां घेवची पडली कित्याक तो टोटली आमच्या आमदाराच्या अगेन्स्ट कसो उलयलो। हांव म्हणटा तुम्ही सेंट्रल कमिटीचे बूस्ट करपाक जाय आमदाराक। आमचो आमदार जे जेन्ना म्हणटा आमचे दोन आमदार म्हणटा तेन्ना जीत आरोलकर भितर येता। सो त्यांचे ते हक्कांचे म्हणटा पळय की आमचो आमदार आमची भितर त्या हक्कान त्यांच्यानी त्यांच्या फाटसून ताका पाठबळ दिवची गरज आसली तेच दिवंक ना म्हणून हांव खंत करता की हे घेवपाचें कारण हें की तुम्ही सेंट्रल मेंबर असल्या कारणान आमकां जे बूस्ट दिवंक तुम्ही दिना। काम जाता जे डेव्हलपमेंट आसा ते मुख्यमंत्र्याक लागून जाता आणि आमचो आमदार तेजे बरे रिलेशन आसा तेका लागून हे डेव्हलपमेंट जाता। तिकीट दिवप कोणाक दिवप ना दिवप हातूंत 2 वर्सां ते आतांच उलोवन कितें फायदो तेन्नाचे तेन्ना पळोवया न्हू। ही खंयच्या बॅनराच्या अंडर ना हे आमी जीत आरोलकर हेचे आमी समर्थक आणि आमी एमजी पक्षाचे आमी कार्यकर्ते आसा। आम्ही मेंबर आसा फक्त जी कमिटी डिझॉल्व जाली मेंबर अजूनही आसा आम्ही आता बॅनर कित्याक लागना तर आम्ही सेंट्रल कमिटीचेर नाराज असल्या कारणान आमकां जे तेंच्यांनी जे कोऑपरेशन जाय आसलें सेंट्रल कमिटीचे ते आतां गेली 3 वर्सां पासून आमकां मेळना म्हणटुशीनी आमी त्या बॅनराक अवॉइड करपाक आणि आमी आतां जेन्ना ती आतां 2 दीस पयलीं प्रेस घेतली राघोबा गावडे त्याच्या संदर्भात आम्ही आता हांगा प्रेस घेवपाक एक नाराज हेचे आमचे एमजीपीचे कार्यकर्ते म्हणून आम्ही आयज बसलेले आसा। एमजीपीन आसतना तेंच्यानी एक अशें विधान केलें की 6 महिने आसतना आमदार खंय तरी दुसऱ्या पक्षान वयतलो अशें ते म्हणटात पण आमी तेंकां सांगूंक सोदता पण आमकां आमच्या आमदारान आमकां अजून तशें कांयच सांगूंक ना। आमचो आमदार एमजी पक्षानूच आसा आमी एमजी बरोबर आसा। निवृत्ती शिरोडकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।